आनी कोण खबर कोस्तांस आनी मेंडीस मेंडीस दोगांय देंवन आम दोगांयनी हें केलां ऊस पालयला ऊस पालयला. फायर ब्रिगेड येयले पूण फायर ब्रिगेड रस्तो नासलो देंवपाक. हे फायर ब्रिगेड हें नासलो रस्तो नासलेलो रस्तो ते थिंगा आहाय एकोडे एका एका जेडी एका आहले जेडीजीन हय ते एका जेडी को आहले पूण तेंका देंवपाक मेळना ते देंवपाक मेळना म्हण ते थिंगा आहात. एक फायर ब्रिगेड हे सायडीन आहा थिंगा ते एक बरें आहा ते सायडीन कितें करपाचें तेंका वाट वाट तेंका वाट ना म्हण आमी आमी आमकां म्हण तेणी देंवों जाय आसलें न्हू. आतां देंवले न्हू ते आतां देंवले ते आतां आमकां ऊस पाल थिंगसान पालयत येयले. हय ना आतां तुमी आनी फायर ब्रिगेडीन दोगांयनी मनशांनी येवन हें आतां हातींनी पालयला हातीन पालयला आमी हातीन पालयला. तुमकां दिसना अशें करून बाबा एक वाट आसपा आसलो म्हणून देंवपाक वाट आसपा जाय आसली म्हळ्यार थिंगा थिंगा वाट कोण दिवना. आतां शेतां कितें वाट आसतली वाट आसपाना न्हू शेतांक ते शेतां न्हू ते शेतांक कोण शेतां आसपाना. पंचायतीन बी हें करपा आसलो न्हू पंचायतीन पंचायत आहा ती हेजी भिकारी ना ट्रॅक्टर बी कितें येवपा ट्रॅक्टर दवरला म्हळ्यार ते ट्रॅक्टर देंवन तो हेजो ट्रॅक्टर म्हळ्यार हें देंवपा येना तेका थिंगा थिंगा थोडे आहा थिंग आमचें हें मेळना मेळना देंवपा मेळना.